सांत आंतोनीच्या हातांत जेजू बाळका कडेन 3 मागणी. मोगाळा जेजू, कुरपेच्या आनी काकुळतीचे जरी हांव तुज्या पांयां पडटा आनी तुज्या सांत आंतोनीच्या काळजांत पेटिल्ल्या तुज्या मोगाच्या उज्या मरिफात आनी तुज्या मरणाच्या वडींच्या वेळार कुर्सार तावन तुजे आवयचेर मोगाळ दिस्त घाल तिका सांजुवांचे तबेन दिल्ल्या तुज्या बिरमत बरीत काळजा मरिफात हांव तुजे कडेन परतून मागता. तुजे काकुळदार दोळे म्हजेर परती, म्हजेर निर्भागी पातक्याचेर. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो बाप, ह्या म्हज्या व्हडा गरजेंत आनी आकांतांत तूं म्हाका पाव. तुजेर हांव पातयेला, तुजेरच म्हजो भरवसो हांवें दवरला. आमेन. बऱ्या जेजू, मोगाळा तारोका, भाग्यवंतपणाची जरी तुज्या पांयांक पडटा आनी तुज्या सांत आंतोनीच्या काळजांत पेटिल्ल्या तुज्या मोगाच्या उज्या मरिफात आनी आमचे खातीर तुवें वरयल्ल्या तुज्या अमोलीक रक्ता मरिफात तुजे कडेन परतून मागता. तुजे काकुळतीचे आनी बापय सारक्या मोगाचे दोळे परती म्हजेर. म्हजेर तुवें कुर्सार मरून दुस्मानाच्या गुलामपणांतलो सडयल्ल्या निर्भागी पातक्याचेर ह्या म्हजे खंतींत आनी बेजारायेंत म्हाका बुजय. तुजेर हांव पातयेला, तुजेरच म्हजो भरवसो दवरला. आमेन. दयाळ जेजू, म्हज्या आत्म्याच्या एकाच आनी भद्र आसऱ्या तुज्या पांयांक हांव पडटा आनी तुज्या सांत आंतोनीच्या काळजांत पेटिल्ल्या तुज्या मोगाच्या उज्या मरिफात आनी तुवें बाळशा रुपार तुका दिश्टीक पडोवन तुका बुजोवन आनी पोशेवन ताचे थंय दाखयल्ल्या मोगा मरिफात हांव तुजे कडेन परतून मागता. ह्या म्हजे व्हड गरजेंत आनी बेजारायेंत तूं म्हाका आत्म्यांत देंवोवन सवकसकाय म्हाका दी. तुजेर हांव पातयेला, तुजेरच म्हजो भरवसो दवरला. आमेन.